सकाळी मागीर आमी भायर रोकडे भायर सरले हांगा पळयलेले भिंत कोसळ्ळी आहा आनी वयले वयले नळे छप्पर सगळे पडलेले आनी आसतले 50 एक लॉस जाला आसतले 50,000 आनी मागीर ते कितें पडलेले ते मातशें आमी क्लियर केले जिवाक बी कोणाक कितें जालें काय ना कोणाक कांय जावना सगळे सद्या हांव जेन्ना भायर येयलो 7:30 तेन्ना ही भिंत एकदम कोलॅप्स जाली तेन्ना पळयल्या उपरांत हांव म्हणल्यार कशी जाली मागीर सगळे आयले पळयले केन्ना कितें आनी कोणाक कितें जालां ना ना कोणाक अशें काय ना जस्ट हांव पळयलें तेच्या भावाक विचारलें जाल्यार तेतून तेन्ना कोणूच नाशिल्लो एक भाग आहा तितून एक पार्वतीबाई जें घर आसलेलें पोन्नें घर तें आयज सकाळीं 7:30 तेची भिंत कोलॅप्स जाली आनी तशेंच कोलॅप्स जातून म्हाका शंभू पालेकर जो शेजारी आहा तेणी सकाळीं फोन केलो अशें जालां म्हणून हांवें रोखडोच मागीर फायर ब्रिगेड हाडून फोन मारून तांकां आपयलें तेंच्यांनी जे आतां येवन तेंच्यांनी जे पांय वाट जी आसा ती थंयसर माती आनी शें पडलें तें तेंच्यांनी क्लियर केलें आनी ते आतां गेल्या पूण एक 60-70 हजार आतां हेका लॉस जाल्लो आसा हांव मागता सगळे आमचे जे मेन मामलेदार बीन आहा म्युन्सिपालिटीन तेंचे येवन हांगा दखल दिवन ते कितके तेंचे हें जाला आनी तांकां आमी खंयसून तरी मदत करची अशी मागणी आसा हांव आमदाराकूय सांगता आमच्या दाजी सरकारान तेंच्यांनी हांगा येवन मातशें पळोवचें आनी तेचे तांकां कितें ते बेनिफीट आसा ते दिवचें म्हणून ना